स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा यांनी आज हो स्टेडियम माझे वडील लेट श्री रवी नाईक यांच्या नावान रवी नाईक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ह्या कार्यक्रमाक हाजीर आसा आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तसेच आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर रमेश तवडकर, तसेच नरेन सावयकर NRA कमिशनर, सरपंच नावेद ZP प्रितेश गांवकर, सगळे पंच काउन्सिलर्स हांगा सगळे इन्वायटीज, मिडिया प्रेस आणि आमचे स्टुडंट्स. खूप आनंद जाता की माझे वडील रवी नाईक यांच्या नावान हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो नावान हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स नाव दिला ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक. म्हणून हांव पयलीं प्रथम डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि स्पोर्ट्स मिनिस्टर हांकां धन्यवाद म्हणटा, आभार मानता की सर सदांच स्पोर्ट्समॅन व्हॉलीबॉल तितल्यान तेणें सुरू केले, नॅशनल व्हॉलीबॉल प्लेयर. आणि आमी ल्हानपणाच्यान पळयताले की ते कशे व्हॉलीबॉल खेळटाले. थंय आमच्या तिस्कार पयरूच आमी एक टोर्नामेंट केलो, ते खूब ऑल गोंयचे इंटर कॉलेजिएट आमी कॉम्पिटिशन केलें. सर तशेंच हांगासर बॅडमिंटन खेळटाले. हांगा संदीप बाब आसा, तशेंच सोहन गौरीश हेंचे भर आनी खूब जाण प्लेयर्स जे आमी हांगा बॅडमिंटन खेळटाले तेन्ना ओल्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लें तेन्ना हांगा आमी बॅडमिंटनूय खेळटाले. तशेंच स्विमींग पुलांनी सर स्विमिंगाक वताले. सो हांगा सर सदांच हांगा आसताले आनी आमीय आसताले. आनी आज सगळे तेंचे बरोबर खेळपी मोहीत खांडेपाकर बाबी आसा हांगा. सो सगळीं आमकां याद जाता की सगळे हांगा आमी खेळटाले. सो सराचे स्पोर्ट्समॅनाच्यान सुरू जाल्ली, तांचो काउन्सिलर जालो आनी मुख्यमंत्री मागीर मेंबर ऑफ पार्लमेंट हे सगळे सरान सोशल वर्क करून सकयल्यान सोशल वर्क करून आज इतले व्हड पोजिशनार पावलो. आनी आज सर आमचे मदीं ना, पूण सराची याद ही दवरपा खातीर ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचे सरकार यांनी नांव ह्या कॉम्प्लेक्साक दिलां. हांव तेंचे मनाक काळजाच्या आमच्या फॅमिलीच्या वतीन आनी तुमच्या वतीन फोंडेकार वतीन तेंचे आभार मानता आनी म्हाजे दोन सगळे थँक्यू. सगळे पंच, सरपंच, नगरसेवक हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे नागरीक भावनो भयणांनो, आजच्या समारंभाक आतां उपस्थित रावतना खूब आनंद इतल्या खातीर जाता की आजच्या क्षणाक पूर्ण स्वर्गेस्त रवी नायकाची जीण जी आसा ताची याद जाता. आतांच रितीश बाबान सांगलें तशें एक व्हॉलीबॉल पटू, एक स्पोर्ट्समॅन पासून एक नगरसेवक पासून आमदार, मंत्री, मुख्यमंत्री आणि खासदारपर्यंत जी पूर्ण तांचे करियर जे आसा तें पळयलें जर जायत जाल्यार विशेष करून ताणें केल्लें काम आसा कूळ मुणकारा खातीर, जो अत्यंत सामान्य मनशाक ताका एक दिलासो मेळपा खातीर, ताका एक सुटका मेळपा खातीर ताणें दिल्लें योगदान जें आसा न्ही तें संपूर्ण गोंया खातीर खूब म्हत्वाचें आसा. एक बहुजन समाजाचो अत्यंत एक संवेदनशील नेतो म्हणून ताची पूर्ण कारकीर्द जी आसा ती लक्षांत येता. ताणें केल्लें शैक्षणीक क्षेत्रामध्ये काम जे आसा आमी कोणीच विसरूंक शकना. म्हणजे एक अशा तरेचें एक सामान्य मनीस उठ्ठा आनी अशा तरेचें एक मोठें शैक्षणीक क्षेत्राची मोठी क्रांती करपाक शकता की हे अत्यंत ताणें उदाहरण आसा. आणि राजकीय क्षेत्रामध्ये ताणें म्हणजे एज ए मुख्यमंत्री म्हणजे आसा ते घेतले निर्णय जे आसा म्हणजे आजही लोक याद करता. त्यामुळे अशा तरेची तांची जीण जी आसा ती जर आमकां कायमस्वरुपी एक प्रेरणास्थान अशा तरेन जें आसा न्ही गोंयच्या नवीन जनरेशना समोर, आजच्या राजकारणा समोर जें आसा आमी समोर जर दवरतले जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता अशा तरेच्या गोश्टी करणे म्हत्वाचें आशिल्लें. कारण एखादो मनीस सोंपतकच जो आसा न्ही कालांतरान ताका विसरता आनी ताणें संपूर्ण केल्ली कारकीर्द जी आसा न्ही ताजे संदर्भांतल्यान आमकां विसर पडटा आनी तातूंतल्यान एक प्रेरणा मेळूंक ना. आनी आज तर म्हाका दिसता की गोंय फुडें वतलें जर जायत जाल्यार एकंदर रवी नायकाची लिगसी जी आसा ज्या तरेन एज ए सामान्य मनीस ताणें केल्लें काम आसा तें त्या जनरेशना समोर जो आसा कायमस्वरूपी उरपाची गरज आसा. आज अशा स्थितीन म्हाका दिसता माननीय मुख्यमंत्र्यान जो निर्णय घेतलो आनी योग्य निर्णय आशिल्लो. कारण केन्ना केन्ना गजाल लक्षांत येता पूण ताचो निर्णय घेवप जायना. पूण अशें एक योग्य वेळाचेर योग्य प्रकारचे निर्णय घेवन जो आसा न्ही की संपूर्ण रवी नायकाची लिगसी आसा की आमच्या समोर फुडल्या येणाऱ्या जनरेशनाक दवरपाक जाय. म्हणून आजच्या ह्या क्षणाक की ह्या कॉम्प्लेक्साक श्री रवी नायक कॉम्प्लेक्स म्हणून नांव दिलें वता ती अत्यंत आनंदाची गोष्ट आसा. आमी तेच्यान ताची जाणीव आमी दवरया
आणि याचं त्या जनरेशना समोर आसा ताची लिगसी पूर्णपणे आमी फुडें वतली आणि एक गोंय एक सशक्त आणि समृद्ध जावपाचे दृश्टिकोनाच्यान ज्या लिगसीचो आमकां एक ताकद आनी स्ट्रेंथ मेळटली अशा तरेची गजाल जावची आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हत्वाचें आसा त्या सांगून ह्या म्हाजे दोन शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. रवी नाईक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ह्या नांवान वळखलो वयतलो हें हांव घोशीत करतां. ह्या नामकरण सुवाळ्याक व्यासपीठाचेर आसात आमचे क्रीडा मंत्री बाब रमेश तवडकर, NRI कमिशनर बाब नरेंद्र सावयकर, राजीव कला मंदिराचे चेअरमॅन बाब रितेश नाईक, त्याच बरोबर आमचे सरपंच नावीद, फाटल्यान आशिल्ले सगळे कावन्सिलर, चेअरपर्सन, पंच सगळे जाण, समोर आशिल्ले म्हणजे फोंड्यांतले सगळे प्रतिश्ठीत नागरीक बाब संदीप खांडेपारकर आसतलो, बाकी सगळे पत्रकार मिडियांतले फ्रेंड्स, सगळे हाय कॉलेजींतले टिचर्स आनी म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो, तुमच्या खातीर आशिल्लो हो कुट्टींतलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आयच्यात रवी नाईक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ह्या नांवांत वळखतलो. आनी फक्त इतकेंच न्ही, फुडल्या वर्सभराच्या भितर ह्या पुराय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें नूतनीकरण जें करपाक जाय पळय न्ही तेंय काम आमी हातांत घेतलें. आनी फक्त नांवच न्ही तर बाब रवी नाईक हांचो स्टॅच्यू अर्धपुतळो जो आसा पळय न्ही तो ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी पुराय करतले. आनी जेन्ना जेन्ना ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान येतले तेन्ना तेन्ना बाब रवी नाईक हांची आमकां याद, विशेश करून भुरग्यांक याद तांची येवपाक जाय म्हणून तांचो अर्धपुतळो होय बी ह्या कॉम्प्लेक्सांत आमी घालतले. आमी नांव दिवण्या फाटीमागचो उद्देश एकूच, फोंड्याकारांक सदोदीत बाब रवी नाईक हांची याद उरपाक जाय, गोंयांतल्या लोकांक तांची सातत्यात याद उरपाक जाय. बाब रवी नाईक हो कूळ मुणकारांचो, बाब रवी नाईक हो युवकांचो, रवी नाईक हो सामान्य मनशांचो नेतो आशिल्लो आनी तांची याद ही कायमची आमकां गोंयकारांक उरची म्हणून हो कार्यक्रम आमी आयच्या निमित्तान हांगासर याद केला. फोंड्याकारांक ना जाल्यार दिसत बाब रवी नाईक हे केले आनी आमी तांकां विसरूंक ना. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे आपल्या नेत्याक आनी लोक कल्याणकारी करपी ह्या नेत्यांक सदोदीत याद दवरता म्हणून बाब रमेश तवडकरान जशें म्हटलें की तांची लिगसी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार फुडें व्हरता म्हणून तर तांचो आज नांव हें आमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक दिलां. हांव मुद्दामून याद करपाक जाय म्हणून सांगता कारण कूळ मुणकार हो तांचो फेवरेट सब्जेक्ट. आनी म्हजें घर हें करता आसतना आमी म्हटलें की मुणकाराचें घर कायदेशीर जावपी होय कायदो आमी हाडलो आनी ताच्या खातीर एक स्टेप फुडें वयता आसतना घडये कदाच बऱ्याचशा मुणकारांक खबर ना आनी ताचें मुणकाराच्या जागेत आसलेलें घर हाज्या फुडें कोणाकूच भाटकाराक तें विकूंक मेळचें ना. ताचें घर आनी तांची 300 स्क्वेअर मिटर जागा ही सरकारात कायमची ही कोणूच म्हणजे भाटकार हे विकूंक शकना. आमी बरेचशे फावटी मुणकाराच्यो केसी लडटा आमकां आमचो भाटकारूच बदललो हें दिसतालें पण हाज्या फुडें भाटकार बदलचो ना, भाटकार तोच उरतलो केस कितली प्रोलॉंग जाली सुद्दां जाल्यार. म्हणून तर एक स्टेप आमच्या सरकारान आनी एक स्टेप हें तेंचें स्वप्न आशिल्लें कारण सामान्य मनशाक जो मुणकार आसा ताजो जागो ताका मेळचो, ताचें घर ताका मेळचें हें स्वप्न तांच्यांनी पळयल्लें आनी तें फुडें व्हरता आसतना गोंयांतल्या मुणकारांक तांचें कायदेशीर घर मेळचें हेंच तेंचें स्वप्न परत एकदां म्हज्या सरकारान हें खरें करून दाखयलां. त्या बद्दल आयच्या निमित्तान म्हणजे तांकां याद करता आसतना अश्यो विविध गजाली आमी सातत्यात करीत आसा. बाब रितेश हांच्यांनी उलयता आसतना सांगलें की दे आर नॅशनल व्हॉलीबॉल प्लेयर म्हणून हांवें म्हटलें की ही जेन्ना आमी जाका म्हणटा की वेगवेगळ्यो कला तांच्या मदीं आशिल्ल्यो जशें ते भुरग्यां मदीं गेले काय भुरग्यां सारके वागताले आनी सातत्यात तुमकां कितें जाय खेळपाक जाय मरे हे तेचे पर्टिक्युलरली शब्द आसताले आनी त्या पद्दतीच्यो स्पोर्ट्स एक्टिविटी करपा खातीर आतां हे तांकां दी हे डायरेक्ट शेतकारांचे गेले तुमकां कितें जाय ह्या स्टायलीन ते विचारताले आनी त्यो पर्टिक्युलरली तांकां दिवपाचेंय बी ते सातत्यात काम करताले. ही तेंची खासियत आशिल्ली म्हणून तर आमी म्हणटा की एक नॅशनल व्हॉलीबॉल प्लेयर बाब रवी नाईक हांचो ह्या निमित्तान ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक नांव दिवप हे ताच्या फाटीमागचो उद्देश आशिल्लो आनी ताचें विजन की हातूंतल्यानूय बी नॅशनल प्लेयर तयार जावपाक जाय. मागीर तो बॅडमिंटन आसतलो, व्हॉलीबॉल आसतलो, फुटबॉल आसतलो, स्विमर आसतलो हे तयार करपाचें काम हे गोंय सरकार सातत्यात करता. अशा पद्दतीचो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर आज आमी फोंड्या आसतले किंवा प्रत्येक तालुक्यात अशा पद्दतीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां आनी हाज्याय फुडें ते मेनटेन दवरता आसतना नॅशनल लेवलाचे स्पोर्ट्स प्लेयर तयार जावचे म्हणून आमी सातत्यात काम करीत आसा.
आमच्या सरकारान वेगवेगळ्या पद्धतीचे कार्यक्रम फोंड्या आनी फोंड्यांतल्या पुराय परिसरांतल्या लोकां खातीर सातत्यान आयोजन केलां. थोड्या दिसां पयलीं आमी सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम हांगासर आयोजन केल्लो. आज आमी म्हजे रुरल डिपार्टमेंट आनी गेडा म्हणजे पावर डिपार्टमेंट आनी नीव एंड रिन्युएबल एनर्जी हांच्या वतीन म्हणजे मोफत बिजली योजना, मोफत सूर्यघर योजना आनी महिलांच्या खातीर आसपी रुरल सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो कार्यक्रम हो राजीव कला मंदिरांत दवरला. हांवें इतक्याच खातीर सांगता की फोंड्याकारांक दिसूं नाका बाब रवी नायक गेले आनी आमी तुमकां विसरले. आमी तुमकां विसरूंक ना. तुमचे सगळे कार्यक्रम आनी तुमची सगळी चिंता करपा खातीर एज अ मुख्यमंत्री आनी आमची पुराय कॅबिनेट ही तुमच्या बरोबर आसा. आनी फोंड्याचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट करपा खातीर इधर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करपा खातीर म्हजें सरकार हे सातत्यात तुमच्या मदीं रावतलें. तुमचे सगळ्यांचें काम हे सातत्यात करतलें हांव इतकेंच एश्युरन्स दिता. आनी म्हाका आज खूब खोस भोगता परत एकदा म्हणजे रवी नायक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हे नामकरण करता आसतना आनी त्या कार्यक्रमाक मुजरत आमचो 2 दिसांच्या पयलीं कार्यक्रम ठरलो. बाबा अजय गावडे हांणी इनिशिएटीव्ह घेवन सगळें पुराय काम हे पुराय कंप्लीट केलें. एका निमंत्रणाचेर तुमी हेज्या मोठ्या संख्येन हांगासर उपस्थित रावले त्या खातीर हीच खरी श्रद्धांजली बाब रवी नायक हांकां आसा. तुमी तेंची याद दवरतले आनी तुमचो तेंको, तुमचो मोग हो जसो तेंचेर तुमचो प्रेम आशिल्लो तोच प्रेम आनी तुमचो मोग हो म्हज्याय सरकाराक दितले, म्हाकाय दितले. ही हांव आशा व्यक्त करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.